सगळी झुजा उपकारता जेवण ना तर सांजे आपले पोट घेऊन थोड्याची येता जोर कोई रोट्या पेजे दोन दिसाचे आमी सोयरे दिसता संसार वचूंक जाय सोडून सांग कसलो फायदो मेवता हाचे ताचे पांये ओडून नाका जाल्ले नारे लायता थोडे आपली उडती धाडावून लासलेल्या कानिकूय लासयता सोमतेच गरम उदक घालून लासलेल्या कानिकूय लासयता सोमतेच गरम उदक घालून कितली शांती तुई सोर दिसता गोमता आल्लाचे मोडोन गो ग्रीन चादराचेर कुराण वाचून ओरगोडटात आल्लाचे उदक कितले सोबीत हिंदू भावाचे मंदिरान पळयतू दिसतले सगळे ऑरेंज ती भगवत गीता तो वाचताना कुडीची लिबोर जाताशी भगवत गीता तो वाचताना कुडीची लिबोर जाताशी आमचे भितर सोन दिसता दोवो फूल आलतार एकलोच आमचो देवाचो पूत उमकोळ्ळोलो दिसता कुर्सार दोवो लुगटाचो कुडको बांदलोलो आसा जेजूच्या बेडार बायबलाची शिकोण आमी वाचून हे गोरजेन कोत्तात रोजार ग्रीन मशीद ऑरेंज मंदीर दोवो कुडकोय गरजेचो तिनूय कुडके एकठांय केल्यार गांवडो जाता इंडियेचो मोजें दिसता तुमकां तें चक्र एकवट इंडियेचे पोरजेचो सगळे धरून मोगान आमी राव पावटो बऱ्या भारत देशाचो.